सुरवातेक खबर ओल्ड गोवा हांगासान गेल्ल्या सुमारान अनेक फावट गोंयकार रस्त्यार आयले आनी गोंयच्या सरकाराचेर दाब घातल्या उपरांत युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट ओल्ड गोवा हांगा बेकायद्याची काम चालू आसलेले ते सरकाराक बंद करचे पडले। हाचे आदीं टुरिजम डिपार्टमेंटांनी ह्या हेरिटेज जाग्यार JCB घालून बेकायद्याची बांदकाम चालू केल्ले तेन्ना तांकां आदल्या काळा वयले कॅनन बॉम्ब्स जमनीच्या खाला मेवले आनी हाच्या उपरांत गोंयकारांनी ह्या कामाचो विरोध केलो। ट्युरिजम खात्याचो मंत्री रोहन कावटी हांणी सांगलें की ह्या प्रोजेक्ट हाका ESI तशेंच गोंयचे आर्च डायसिस हाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रोजेक्ट हाका आपली परवानगी दिल्ली पूण गोंयच्या आर्च डायसिस हाणें कळीत केलां की हातून कांय सोत ना। काँग्रेस पक्षाचो एल्विस गोम्स सांगता गोंय सरकार नसटण करपाक फुडें सरला। फाटल्या कांय दिसां भितर ओल्ड गोवा जें कितें घडलें तें सगळे लोकांक खबर आसा। 22 तारीख ह्या म्हयन्याची जेन्ना म्हजो फ्रेंड एक आनी हांव दोगूय थंय पावून सरले सांजचे वेळार आनी आमी कितें पळयलें की सगळे कडेन बुलडोजर म्हणजे अर्थ मुव्हिंग मशिनरी घालून एक तो वाठार जो आसा तो साफ करपाचें काम चालू आसलें, झाडां मारपाचें काम चालू आसलें। एनिवे आमी तें बंद करूंक सक्सेसफूल जाले, पुलिसांक आपयले। उपरांत दुसऱ्या दिसाक 23 तारखेर आयताराक खूब लोक जमा जाले, लोकांनी निशेध मारलो, तेंय तुमी सगळ्यांनी पळयलां। आतां मुद्दो कितें आसा हांगा? मुद्दो इतलोच, ओल्ड गोवा जो वाठार आसा तो 1986 पासून युनेस्को रेकग्नायज्ड हेरिटेज सायट म्हणून वर्ल्ड फेमस आसा। तेन्नाच्यान युनेस्को आनी युनेस्कोचो प्रतिनिधी हांगा इंडिये भितर म्हणटात तो आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ते मागत आयिल्ले आसा की आख्खोच जो वाठार आसा, कित्याक इतिहास जो आसा तो इतलो रीच हिस्ट्री त्या ओल्ड गोवाच्या सगळ्या वाठारान आसा, ताका लागून आख्खो झोन हो प्रोटेक्टेड झोन म्हणून डिक्लेअर करचो आनी ताचे फाटल्यान एक मास्टर प्लॅन जावचो। पूण कितलींच वर्सां गेलीं खंयचोच सरकार हें करपाक सरकार गोंयची सरकारां जी येवन गेलीं तांकां कोणाक इंट्रस्ट ना। हें सगळें रिकॉर्ड पयलें जाल्यार गमता, कित्याक ह्या सरभोंवती आतां जाग्यांक इतलो व्हॅल्यू आयला आनी हे बिल्डर जे आयल्या ते हे सगळे सरभोंवती निसंटन करता आनी कॅरेक्टर ऑफ द प्लेस म्हणजे इंटेग्रिटी ऑफ दीस हेरिटेज प्रोटेक्टेड एरिया ही सगळी नश्ट जायत वयता। आनी तातूंतलें एक उदाहरण म्हणल्यार आतां ह्या 2-3 दिसां भितर कितें घडलें तें ताचेर रिसर्च करून कायद्याचें उल्लंघन म्हणजे वायलेशन ऑफ द लॉ कशें जालां आनीक द कल्पेबिलिटी ऑफ ऑल द एजन्सीज, गव्हर्मेंट एजन्सीज इन्क्लुडींग द आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आमी तितून कंप्लेनान आमी पुलिसां मुखार हाडला। ताचेर आतां कितें इन्व्हेस्टिगेशन जाता तें पळोवया। मजगतीन कितें जालें, मिनिस्टर टुरिजम बोबाड मारूंक लागलो की चर्च ऑथॉरिटीज तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन केल्या म्हणून। तातूंत भितर परत एक कन्फ्युजन निर्माण जालें, पूण तरी पण आतां बेटर लेट दॅन नेवर, काल एक कन्फ्युजन तें क्लियर जाल्लें आसा। चर्च ऑथॉरिटीजान आपली प्रतिक्रिया दिवन आपलो रोल कितें आसलो आनीक तेतून सगळें क्लियर केल्लें आसा। हातूंतल्यान एक गमन येता की सरकार कुडक्याक करून गोंयचें निसंटन करता। इतिहासीक हो जो जागो आसा जाल्यार ताजेर इतली इकॉनॉमीक एक्टिविटी हेरिटेज टुरिजमांतल्यान करूंक जाता, पूण हांकां कांय पडलेलें ना। हांकां फाल्यां कोणें पळयलां, आज कितें मेळटा तें आमी भरया अशें चिंतप आसल्या कारणान हें सगळें नाका जाल्लें ओल्ड गोवा भितर घडटा। त्या प्रोजेक्टाक लोकल बॉडी पंचायतीचे परमिशन नासलें। हांव मागता गव्हर्मेंटा लागीं आनी अशें दुसरे एजन्सी लागीं अशें ओल्ड गोवा एक हेरिटेज सायटीन असले प्रोजेक्ट हाडनाका। बोन लोकांक तुमी भायर काडटा। म्हाजे फाटल्यान आसा माउंट मेरी चॅपल, हे 3-4 भाशेचे प्रोजेक्ट येताले आनी लोकांनी भायर सरोन हे बंद केले। बंद तुमी ओल्ड गोवा इतले आमचे सोबीत सुंदर हेरिटेज सायट आमची ती युनेस्को लिस्टेड व्हडल्या सायटीन तुमी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हाडून हेची सोबीतकाय पिड्यार करनाका। आमचे हेरिटेज जावन आमचे दायज आमी आमचे फुडगे पिळगे खातीर राखून दवरूंक जाय। गव्हर्मेंटान खंय तरी हेजे मातशें चिंतूंक जाय आनी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हाडून हेंची सोबीतकाय पिड्यार करनाका। तुमी जाणा आसतले आख्खे संवसाराचे लोक गोंया येता कित्याक आमचे हेरिटेज पळोवपाक येता। सो आमी हें राखून दवरूंक जाय। आमच्या गोंयान एकूच युनेस्को लिस्टेड सायट आहा, पूण आमी गव्हर्मेंटान आजून पासून हे आमचे दायज सांबाळपाक कांय व्हडले प्रयत्न केल्ले ना। हांव मागता लोकां लागीं गव्हर्मेंटा लागीं तुमी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हाडीत जाल्यार गोंयकार सदांच रस्त्यार येवन तुमकां असले निशेध मारतले। सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां लागीं एकवटान रावचे आनी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट आमी ओल्ड गोवाच्या फुडें आनी केन्नाच हाडूंक दिवचे ना आनी हाडूंक जर गव्हर्मेंट ट्राय करीत जाल्यार आमी सदांच तेजी निशेध मारूंक आमी भायर सरतले। हो विशय चालू आसलेल्या गोंयच्या विधानसभेत बी भरपूर गाजलो। विरोधी काँग्रेस पक्ष तशेंच आम आदमी पार्टी आनी रेव्होल्युशनरी गोंज पार्टी हाचे आमदारांनी ट्युरिजम मंत्री रोहन कावटी हाची भरपूर टिका केली आनी ताच्या उपरांत ट्युरिजम खात्याचो मंत्री रोहन कावटी हाणें
विधानसभेत सांगले की तो सद्याक ही प्रोजेक्ट हाचे काम बंद करता. तुझे कॉलिंग अटेंशन मेंशन कर. कल्चरल डेपोजिट ASI एक्झामीन करतली ताज्या मागीर ते रिपोर्ट दितले ताज्या मागीर जातले काय जावचे ना ते सांगतले ताज्या मागीर चर्च अथॉरिटी परत उलयतले आनी डिसिजन घेतले. आता सध्या काम बंद. तर ह्यो जावन असले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायले देश रावतले गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात ते मेरेन मोग आसुंदी.